charges against this incompetent, insensitive, immature, irresponsible and illegitimate BJP government. आणि आमकां काल राज्यपाला वचून राजभवनाचेर आमी ही कॉपी फायल करपा आशिल्ले 21 चार्जिसाची. सरकार भिलो आनी सरकारान भिवन गोंयांत केन्नाच जावना राजभवनाचेर खूब मोर्चा केले. हेजे पयलीं BJPच्या लिडर तेन्ना आशिल्लो मनोहर पर्रीकरान हाणें तर सारकी गेटी कडेन वचून लोटांगणां घातलेली जेन्ना ताचो BJPचे सगळे लिडर वचून गेटी कडेन. आनी आमकां दोनापावल जंक्शनाचेर केन्नाच हाडयलें ना हेजे पयलीं. म्हणजे आमी आमचो जो मार्च स्टार्ट जावपा आशिल्लो आमकां मार्च थंयच हाडयलो. कारण तांकां हे 21 जे चार्जीस आमी सिरियसली केल्ले आसा त्या लोकां भितर पावपाक नाका आशिल्ले. राज्यपालान आमकां अपॉयंटमेंट दिल्ले 5 वरांचेर. आनी ह्या राज्यपालाचें जेन्ना हांव 2-4 फावटी मेळ्ळो म्हाका एक बरें इम्प्रेशन जालें की हो एक एड्युकेटेड वेल कल्चर कारण केरला साकून येता, अंडरस्टँड द डेमोक्रेसी, understand the democratic norms, understand his constitutional duties as the governor of Goa. And normally, governor guide करता सरकार कसो चलचो तो. म्हणटा आमी एड्स एंड एडवायस ऑफ द गव्हर्नर ऑफ गोवा. म्हणजे सरकार हो त्याचे एड्स एंड एडवायजान चलता. पूण गोंयांक हें उलटा. गव्हर्नराक BJPचे लिडर्स चलयतात. म्हणजे गव्हर्नर दे हॅव स्टॉप्ड गव्हर्नर फॉर परफॉर्मिंग हिज कॉन्स्टिट्युशनल ड्युटीज. एज अ प्रिन्सिपल ऑपोजिशन पार्टी it is our duty to raise all the public issues. And when we are making the charges against the government, it is the governor who is the head of the state. So we wanted to file these charges before him. And he had given us the time of 5 o'clock with 8 people. आणि आम्ही आख्या गोंयचे रिप्रेझेंटेटिव्ह करपा खातीर आमचे गोंयचे सगळे मतदारसंघाचे लोक येयल्ले आनी तांकां घेवन आमी हो मार्च काडून हो चार्जीस आमी गव्हर्मेंटाचेर घालपाचे. सो सरकारान डायरेक्ट केलें गव्हर्नराक. जनरली गव्हर्नर सरकाराक डायरेक्ट करता, बट इन गोवा इट इज ऑपोजीट. सो BJP's chief minister and the super chief minister has directed the governor not to meet the leader of oppositions. Oppositionाचे लिडरांक मेळपाक ना. द गव्हर्नरान आमकां 5 दिल्ले अपॉयंटमेंट कॅन्सल केले आनी आमकां थंय सोडले ना. आडोवन दवरले, पुलिसाचो बळाचो वापर केलो. सो हे चार्जीस आमी आयज तुमचे मार्फत लोकांच्या कोर्टान घालतात, तुमचे मार्फत लोकां भितर घालतात आनी ह्या हेजेर आमकां न्याय आमी लोकां कडेन मागतात. इलेक्शनां डिक्लेअर जावपाची आसा, पूण नक्कीच ती फेब्रुवारी म्हयन्याक जातली. आनी आमी गोंयच्या लोकां कडेन अपील करतात की गोंयांक कशी हेणी नश्ट केल्लें आसा, गोंयांक कशी हेणी काबार केल्लें आसा, ते जे आमी 21 जे सिरियस आमचे चार्जीस आसात. आमचो जो फर्स्ट चार्ज आसा, द फर्स्ट चार्ज इज अ मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. BJP सरकारान गोंयची एक डेमोक्रेटिक नॉर्म्स, डेमोक्रेटिक व्हॅल्यूज, डेमोक्रेटिक इन्स्टिट्यूशन्स दे हॅव डिस्ट्रॉयड ओवर लास्ट 10 years. Again in 2017, when the verdict was out, it was very clear the people of Goa has rejected the BJP government by reducing them from 23 numbers to 13. By defeating their chief minister, defeating half of the cabinet, the mandate of the public was very clear. Congress was given 18, 17 plus 1. Just 3 short of the simple majority. But the BJP, हे सगळे डेमोक्रेटिक नॉर्म्स, लोकांचे सेंटिमेंट्स हे सगळे ओवरथ्रो करून आपलो सरकार हांगा गोंयांचेर लादलो. सो गोंयचे एक डेमोक्रेटिक हे आसा, पीपल्स वर्डिक्ट इज फायनल. They did not respected the people's mandate.
and they have overturned the mandate and forced their government on the people of Goa against the wishes of the people of Goa. आम्ही ह्या लोकांक याद करपाक सोदतात की परत संधी आयिल्ली आसा, ह्या लोकांक हातूंतल्यान भायर मारपाक जाय. त्याच बरोबर जी इलेक्शनां जाली, जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन जाली, म्युनिसिपालिटीची इलेक्शन जाली, रिजर्वेशन पॉलिसीज स्क्रॅप सामके भायर मारल्यो, ओबीसी रिजर्वेशन सारके दिले ना, वुमन्स रिजर्वेशन सारके दिले ना, सगळे नंबरिंग मॅन्युप्युलेशन, रिजर्वेशन मॅन्युप्युलेशन्स आनीक ओपोजिशनाक डिस्ट्रॉय करपाचें काम केलें. Then we have to move to the High Court. People have to move to the Supreme Court to restore the democracy and to hold the panchayat and municipal elections as per the constitutional norms. This is our first charge. Our second charge against the government is the environmental disaster. गोंय एक नैसर्गिक सैम जागपाचो प्रदेश. लोक हांगा सेन्सिटिव्ह आसा. एक झाड सुद्दां मारतलो जाल्यार लोक तितूंतल्यान एक बरी हें करता. पूण कितें केलें? ट्री लिनियर प्रोजेक्ट्स आसले ते डिस्ट्रॉय केले. झाडांची वसत ते कत्तल केली. मायनिंगाचे ट्रक हेजे टायमार कशें करून तुमी पळयलें आसतलें, संकल्पान कंप्लेन केली, एक बोट हाडलेली, बोटी नाफ्ता हाडलो, थंय इकॉलॉजी डिस्टर्ब केली. सो अशें करून गोंयांत कोल हब करपाचें केलें. आमची जी लायफ सँक्च्युरी आसा ती सँक्च्युरी आमची डिस्ट्रॉय करपाचें काम केलें. आणि नुशी, नलिनी, नाफ्ता ship endangering the marine life. Despite of our complaints, Sankalp and all over these complaints, they did not do anything because they wanted to make money out of it by destroying our area. There was a public hearing on a draft coastal zone management. They tried to disrupt that, prevented people from participating.